खबर मेळ्ळी की हांगा CRZ वायलेशन जाल्लें आसा म्हणून आनी हांगा JCB चालू आसा म्हणून आनी मुद्दमून हांव आतां हांगा येयलो JCB पळयत जाल्यार चालू आसल्यो दोनूय JCB चालू आसल्यो आनी हांगा तुमी पळयता आसतले खड्डे मारल्या दोनूय सायडीच्यान आनी खड्डे मारून ते सगळी जी माती आसा ते सकयल उडयल्ली आसा रेंव आसा ती भायर उडयल्ली आसा आनी हांगा लास्ट पॉयंटाक जेन्ना आमी पावले तेन्ना पळोवंक गेल्यार थंय हांगा जे कंपाउंड वॉल जावं रिटेनिंग वॉल बांदकाम जे आसा ते चालू आसलें हे आमी आतां स्टॉप केला हांगा तुमी पळयता आसतलो हो कॉन्क्रीट वॉल आतां CRZ प्रमाणे कॉन्क्रीट वॉल घालपाक अलावड ना आनी कॉन्क्रीट लॉ टोटल वायलेशन आसा आनी हांगा समज जे काम करता CRZची परमिशन खूब गरजेची आसा आमी आतां CRZची परमिशन मागल्या मात अजून पर्यंत आमकां कांयच परमिशन मेळूंक ना आमच्या वांगडा तलाटीक धाडला डेप्युटी कलेक्टराक आमी इन्फॉर्म केला CRZकूय इन्फॉर्म केला CRZ ऑन द वे आसा खंय येता म्हूण सांगला आमकां लोकल पंचायतीच्या तलाटीनूय सांगला लोकल पंचायतीक इन्फॉर्म केला एज पर लोकल पंचायत अशें आयकून येता की हांकां स्टॉप ऑर्डर आसली म्हणून अजून पर्यंत तें काम चालू आसलें आनी हांगा तुमी पळयता आसतलो ऑलरेडी हें काम हांगा पर्यंत पावलेलें आसा आतां मुद्दमून CRZाक आपोवन हें काम स्टॉप करपाक आमी हांगा येयल्या तांकां सांगल्यार JCB चालू आसली ती आमी बंद केल्या तांकां देंवयले सकयल पूण हें वायलेशन आयज खंय ना खंय हायकोर्टाची पासून ऑर्डर आसा की असली जी वायलेशन आसा तेजेर स्ट्रीक्ट एक्शन घेवपाक जाय गव्हर्मेंट अथॉरिटीज फेल जावपाक जायना पण आतां अशें दिसून येता की गव्हर्मेंट अथॉरिटीज टोटल फेल जाल्या कित्याक एवरी नाव एंड देन आमकां हांगा ऑन ग्रावंड देंवचें पडटा आमकां ग्रावंडाचेर वचून हें स्टॉप करचें पडटा खंयच्याय इनलिगलिटी आसूं ना जाल्यार कितें आसा सरकाराचे जितले डिपार्टमेंटल ऑफिसर्स आसा हेंच्यांनी लक्ष दवरपाक जाय आसलें ते कोणूच लक्ष दवरिना काय कितें हो प्रश्न पडटा आतां आमी सद्याक जे ऑफिसर तेंचे कोण आसा हॉटेलाचे कोण आसा तांकां आपयल्लें आसा की तुमचे कितें डॉक्युमेंट आसा ते तुमी दाखोवचे म्हणून अजून पर्यंत आमकां तरी कांयच डॉक्युमेंटेशन हें कांयच दाखयल्लें ना केन्ना कळ्ळें तुमकां हें आतां हें आयजूच आमकां सकाळचें कळलां अशें आमी ऑलरेडी लेटर जे आसा ते CRZाक केल्लें आसा टुरिजम डिपार्टमेंटाक केल्लें आसा आमी रेवन्यू डिपार्टमेंटाक लेटर केल्लें आसा सगळे कन्सर्न बॉडीक TCP डिपार्टमेंट सगळ्यांक आमी कन्सर्न बॉडीक हें लेटर केल्लें आसा TCPकूय आमी कॉल आउट करून सांगला फ्लायंग स्क्वॉडाक कॉल आउट करून सांगला तुमी येवन सायड इन्स्पेक्शन करचें म्हणून जे करून हेजेर जे आयज तुमी पळयता आसतले गोंयभरान कितल्योश्यो इनलिगलिटीज चालूच आसा आनी अशें CRZ वायलेशन आतां नेचर जो आसा हो आमी प्रोटेक्ट करपाक जाय एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करपाक जाय बट हें प्रोटेक्ट करता थंय आयज खंय ना खंय हें काबार करता अशें दिसून येता आनी हें स्टॉप जावपाक जाय आनी ताका लागून आमी स्टॉप करप पयलें जाल्यार आनी कितें आसा म्हणल्यार आयज तुमी पळयता आसतलो सरकार आपणाक जाय तशी परमिशनां ग्रांट करता ही कशी परमिशन ग्रांट जाता कित्याक जेन्ना CRZ सेंट्रल CRZ लॉ प्रमाणे पासून वायलेशन आसा तितून तेन्ना पासून ते सांगता की स्टॉप करचें म्हणून आनी अशी गोंयकारांची तुमी पळयता आसतलो गोंयकारांची कितलीशीं हॉटेल जावं रेस्टॉरंट्स जीं आसा ती बंद केला मात भायले जे आसा ते आपणाक जाय तशी मनमानी करता हें तर दिसून येता हे पळय हें TCPचो हो हें आसा ताका गेल्या म्हयन्यान हो पळय हो गेल्या ते म्हयन्यान TCP क्लियरन्स दिला म्हणून सांगता खंय ते 2 महिने जाले काम केलं 2 महिने काम केलं आतां तुमी पळया मुद्दम की जे TCP डिपार्टमेंट आसा हो TCP डिपार्टमेंट तूं CRZ वायलेशन करून म्हणल्यार CRZची परमिशन कांयच ना CRZ वायलेशन करून तो आपूण जावन परमिशनां दिता ग्रांट करता कन्स्ट्रक्शनाक आतां हांगा येवन सायट येवन इन्स्पेक्ट करपाक जाय काय कितें हांगा जो हायटायड लायन कितली आसा आतां 100 मिटराचो सर्वेयर आसलो हांगा 100 मिटराची हायटायड लायन आसा जाल्यार ती 100 मिटर मेजर केल्या काय कितें तुम्ही पळयता आसतना उदक हांगा पासून येता ह्या पासून ओलें जालां हांगा पासून ओलें जालां म्हटल्यार हो जो TCP डिपार्टमेंट हांव एवरी टायम सांगता TCP डिपार्टमेंट एवरी टायम नाका आसलेली परमिशनां ग्रांट करता आनी ताकाच लागून हे इनलिगलिटी चालू आसा गोंयभरान चालू आसा हायकोर्टाची डायरेक्शन आसा तरी पूण हे TCP डिपार्टमेंट आपणाक जाय तशी मनमानी करता हेच्या बाबतींतूय आमी तांकां बरयतले तशेंच आतां येवन CRZाक येवन सायड इन्स्पेक्शन करून CRZा कडल्यानूय तेंचो रिपोर्ट जो आसा तो घेवपाची खूब गरज आसा कित्याक हे टोटल वायलेशन ऑफ CRZ हे दिसून येता घेऊन येऊन दे आता आमी सद्याक बांबोलीम विलेज पंचायतीच्या कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीच्या एरियेन आसा आनी तुमी फाटल्यान पळयता आसतलें ग्रँड हायत हें हॉटेल आसा त्याच्या फुडल्यान हो बांबोलीम बीच आसा ह्या बांबोलीम बीचाचेर हांगा मेजर इनलिगलिटीज केल्ली आसा हांगा खुबशे तुमी पळयला आसतना खणलेलें आसा एक्सकवेशन केल्लें आसा तशेंच हांगा इनलिगल कंपाउंड वॉल बांदला हो इनलिगल कित्याक म्हणटा कित्याक हो जो कंपाउंड वॉल बांदपाची प्रयास केला तो म्हणजे कॉन्क्रिटाचो कंपाउंड वॉल आनी तुमी पळयता आसतना सकयली कॉन्क्रीट बांदला आतां CRZ येयल्ली आसा तलाटी येयला डिजास्टर तलाटी
कुर्का बांबोलीम पंचायतीचो येयला, तेंच्यांनी पळयला, सर्वेयरूय येयला, तेंच्यांनी हांगा येवन सायट इन्स्पेक्ट केल्ली आसा आनी हांगा दिसून येता की हें हायटायड लायनीक लागता, कित्याक 100 मिटर हायटायड लायन आसा आनी कशी परमिशनां दिली आमकांय खबर ना, कित्याक हेज्या पयलू तांकां गेबीएन वॉल घालपाक लागून परमिशन दिल्ली, हे पंचायतीन एनओसी दिल्ली पळय 2022 पंचायतीन जानेवारी 2022 पंचायतीन एनओसी दिल्ली. मागीर तेज्या पयलू जो टॅक्निकल क्लियरन्स आसा तो TCPन दिल्लो 2021 डिसेंबर 2021 TCP क्लियरन्स दिल्लो आनी हेजी वॅलिडिटी फक्त 3 वर्सां आसता. तेज्या पयलू सेम तांकां गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट अथॉरिटी हेंच्यांनी तांकां परमिशन दिल्लें, परमिशन ग्रांट केल्लें 2021 म्हटल्यार एकाय 3 वर्सांची हे अप्रुवल आसता. सो 3 वर्सां हेंची जावन गेल्ली आसा आनी आतां तेंचे कडेन सद्याक तरी आमकां कांयच परमिशन, आमी मोर दॅन 1.5 वर सुमार रावले हांगा, आतां 1.5 वर आमी हांगाच आसा, अजून पर्यंत तेंचे कडेन कांयच परमिशन तेंच्यांनी आपणाची दाखोवंक ना. ही पयलींची परमिशन तेंचो एक तो रिप्रेझेंटेटीव आसलो, तो पयलींची परमिशन हाडून हांगा घेवन येयलो आनी तुमी पळयता हो जो स्ट्रक्चर आसा हो मोर दॅन 3.3 मिटराचो स्ट्रक्चर तेंच्यांनी कॉन्क्रीट वॉलाचो स्ट्रक्चराचो ऑलरेडी हें केला, हो स्टार्ट केल्लो तेंच्यांनी कॉन्क्रीट वॉल. आतां आमी हांगा येवन दोनूय JCB चालू आसल्यो, दोनूय JCB आमी स्टॉप केल्या आनी तांकां कळयलां की बाबा तुमी हांगा डॉक्युमेंटेशन दाखोवचें, तेंचें कांयच ना. हांगा समज कितें कन्स्ट्रक्शन करता आनी इनलिगल कन्स्ट्रक्शन करता नाल्यार ताका बोर्ड लावपाचो आसता, तो बोर्ड बीन हेंचो कांयच ना. सो हें टोटल इनलिगल कन्स्ट्रक्शन आसा आनी तशेंच तुमी पळयता आसतलो आख्खो जो बीच आसा हो बीच सामको काबार करून उडयल्लो आसा, खणून तेंच्यांनी माती आसा ती बिचार मारलेली आसा, उदक हांगा हे मातयेक तेंकता. सो इतली मेजर डिस्ट्रक्शन जे आसा हें हांगा जाल्लें आसा. आमी ऑलरेडी हांवें लेटर जे एनवायरमेंट मिनिस्टराक केल्ले आसा, टुरिजम मिनिस्टराक केल्ले आसा, आमच्या TCP मिनिस्टराकूय केल्ले आसा, आमचो हे CZMP केल्ले आसा, पंचायतीक केल्ले आसा, रेव्हेन्यू मिनिस्टराक केल्ले आसा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक केल्ले आसा, लोकल पंचायत कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीकूय केल्ले आसा. आतां कितें आसा की सगळे डिपार्टमेंट आनी मिनिस्ट्री म्हाका खबर ना की कशें तांकां परमिशन दिता, कित्याक हें टोटल वायलेशन आसा, CRZ वायलेशन. एज पर CRZ रूल कन्स्ट्रक्शन हे कॉन्क्रीट वॉलान कन्स्ट्रक्शन करपाक शकना. आमी हांगा लागींच तुमी पळयता आसतले कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन नावशी बी येता आनी नावशीच्या सायडीक आमी लोकांची घरां सायडीक आसा आनी थंय खंय ना खंय आमी कंपाउंड वॉल बांदपाक सोदता. ताका अजून पर्यंत आमकां गव्हर्मेंट अंडर WRD अजून पर्यंत आमकां परमिशन मेळोंक ना, अजून पर्यंत आमचें तें काम चालू जावंक ना. सो तुमी चिंतूंक शकता आसतले इतले गव्हर्मेंटाक जायना. सो हे प्रायवेट जे सेक्टर आसा, हे प्रायवेट सेक्टर कशें ही कामां करून घेता आनी इनलिगल इतले करता की हांगातले लोकल पंच मेंबर जावं हांगातली लोकल विलेज पंचायतीन अजून पर्यंत हांव नकळो कित्याक लागून तेंच्यांनी एक्शन करूं ना, अजून पर्यंत तेंच्यांनी स्टॉप कित्याक करूं ना, कित्याक हें येन्ना म्हटल्यार स्टॉप जावपाक जाय आसलें, बंद उरपाक जाय आसलें. सो आमी ऑलरेडी तलाटीक आपोवन हाडला, तलाटीन डेप्युटी कलेक्टराक हांवें फोन मारलेलो, फ्लायींग स्क्वॉडाक फोन मारला, CRZाक फोन मारला, तेंचे डायरेक्टराक फोन मारला आनी तेंच्यांनी सगळ्यांनी आपणाचे ऑफिसर हांगा पावल्या. आतां पुलिसांक सांगला की ही ज्यो JCB आसा ह्यो सीज करपाक जाय एज पर द डेप्युटी कलेक्टर डायरेक्शन आनी हायकोर्टाची ऑर्डर आसा, तितून इनलिगलिटीजाचेर एक्शन स्ट्रीक्ट घेवपाक जाय, एनवायरमेंट डॅमेज जावंक दिवपाक जायना हें हायकोर्टान डायरेक्शन दिल्लें आसा. आनी अशी कितलीशी डायरेक्शन आसा, CRZ वायलेशन डायरेक्शन आसा, तेंचेर एक्शन हो सरकारान घेवपाक जाय. आयज अशें दिसून येता की हो BJP सरकार जाय तशी मनमानी करता, आपणाचो पावराचो मिसयूज करता आनी आमचे गोंयचें एनवायरमेंट जें आसा तें डॅमेज करता. आनी हांव आनी एकदां सांगपाक सोदता, ही जी कुर्का बांबोलीम पंचायत आसा, विलेज पंचायत आसा, तेंच्यांनी हेजेर एक्शन घेवंक जाय आसली, हें टोटल बंद करपाक जाय आसलें. ही BJP रूल्ड पंचायत आसा, एवरी नाव एंड देन आमकां धांवन येवचें पडटा, आमकां स्टॉप हाडचें पडटा, आमकां कंप्लेनी करच्यो पडटा, आमकां सांगचें पडटा. ही पंचायत करता तर कितें, समज तेंच्यांनी कितें एक्शन घेतलें ना अजून पर्यंत तें कित्याक बंद जावना, अजून पर्यंत हें काम कशें धरता. सो हो व्हडलो प्रश्न आसा. हांगा पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो हांकां माथ्यार बसून दवरिल्ले आसा. पंचायत सरपंच जावं सेक्रेटरी जे आसा ते आयज सेक्रेटरीन हांगा सायडीर येवंक जाय आसलो, तांकां आमी आपयल्लो, सेक्रेटरी अजून पर्यंत पावना. म्हटल्यार हे सेक्रेटरी आसा, हे जो पंचायत सरपंच आसा, हे सरपंच सुशागाद आसा थंय तेंच्यांनी एक्शन करूंक जाय, हेजेर एक्शन घेवपाक जाय, कोणूच करिना. एवरी टायम आमदारांक हांगा येवचें पडटा. सो हितून कळटा की ही BJP रूल्ड पंचायत आसा, ही BJPचे आमदारा भशेन जाल्यार BJPच्या मिनिस्टरा भशेन जाल्यार जे इनलिगलिटीक प्रमोट करता. ओके.